धर्मशास्त्रान लागीं सरून जेजूक म्हणलें, गुरुजी तूं वेची थंय हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. आनी जेजून ताका सांगलें, कोल्याक दोली आसात आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक जागे आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेकोंक खंयच सुवात ना. ताच्या शिसां भितर एकल्यान ताका म्हणलें, पयलीं म्हाका वचून म्हज्या बापायक मातयेक लावन दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हजे फाटल्यान ये आनी मेल्यान ताणें आपल्या मेलेल्यांक मातयेक लावन दी. बाबड्यानो, जेजूचो फाटलाव करता तेन्ना सगळीं सोंपेपणां मेवतली म्हणून रावंक जायना. खोश त्रास आटेविटे आसाच, पूण जेजूचो फाटलाव करता तेन्ना आमी सगळें जाणून ताचो फाटलाव करूंक जाय. खंयच्याच वस्तूक खंयच्याच मनशाक कित्याकूच आमी चिटकून रावंक जायना. आनी तो कितें जावन आसा जेजूचो खरो फाटलावदार. जेजूच म्हणटा मेलेल्यांक आपल्या मेलेल्यांक मातयेक लावन दी. म्हणल्यार दुसरीं भाव भयणां आसात जी एकामेकाच्या आदाराक पावतलीं, मातयेक लायतलीं. तूं म्हजो फाटलाव करताय सगळें जाणून यो, तुज्या गोडश्यांक कोण ना कोण पळयतलोच. म्हणून बाबड्यानो, जेजूचो फाटलाव करता तेन्ना सगळें जाणून ताचो फाटलाव करुया. कित्याकूच चिटकून रावचें न्हय. वय, आमी आमच्या गोडच्यांची सेवा करूंक जाय, तांचो मोग करूंक जाय, सारकें आसा, पूण चिटकून रावचें न्हय. कित्याचेच गुलाम जावचें न्हय. जेजूचो फाटलाव करुया.